ताच्या मुलीरान जमुया देवाच्या दोंगरात चढूया ताच्या मुलीरान जमुया देवाच्या दोंगरात चढूया ताच्या मुलीरान जमुया. सगळ्यांक देव बरो दिसत्यो. तुका जेजू कृपा दी. आजच्या मिस देवाक दिनवास आर्गां दिवन दिता रोलंड आनी जॉसलीन कारवालो. रोलंड आनी जॉसलीन कारवालो तांच्या कुटुंबा पासत तांच्या इंतेसां पासत मागुया आनी तशेंच आमच्याय कुटुंबा पासत मागुया. आमचें कुटुंब शांतीचो निवास जावंक दरेका आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्या पासत आयच्या मिसान पेरपेत सुकूल सायबिणी फुडें घालून मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. देवान आमकां एका कुटुंबान थावन जल्मांत हाडल्या आनी कुटुंबानूच आमी वाडटा. तर आमचें कुटुंब ओदीक वाडोवंक आनी फुलोवंक सर्गीची स्वात कशी करूंक सर्गीचें राज कशें करूंक ही आमी साबुलीदानांत आदार मागुया. जायते पावटी साबार तरेनी आमी चुकल्या. आमच्याच कुटुंबान जायते पावटी आमी उजो घातला. आमच्याच कुटुंबान गोडेक आमी जायते पावटी रावंक सोदूंक ना. आमच्याच कुटुंबान आमी जायते पावटी बेजारल्या आनी जायते पावटी कारण हांवूच. येद्या वेळार आमच्यो चुकी सगल्यो ओळखून घेवया. आनी आमची चूक ओळखून घेवन आनी खरीतपणी आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्या लागीं बोगसणें मागून देवा लागीं बोगसणें मागून सगळीं बाराबोर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बाकीयो सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. तुमच्या कुटुंबा पासत मागत. सर पदवीदार आनी सासणेच्या देवा आमचो भावाट बोरवोसो आनी मोग जोडय आनी तुवें बासायलाय तें जोडूंक आमकां फावो जावच्या तूं फॉर्मायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. हे आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणेच्या सासणाक. आमेन. बागेवन पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, क्रिस्ताक मान दिवचे खातीर एकामेकाक खालती रावात. बायलो सोम्याक कश्यो आपल्या घोवांक खालत्यो जावंक जाय. कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो मुणगे पवित्र सोबेचो सोडवडणार आनी मोस्तो तसोच गो आपले बायलेचे मोस्तो. आनी जशी पवित्र सोबा क्रिस्ताक खालती जावन आसा तश्यो बायलो आपल्या घोवांक सोगतांक खालत्यो जावंक जाय. पोतिनो, क्रिस्तान पवित्र सोबेचो मोग केलो आनी तिचे खातीर आपलोच जीव दिलो. तशेंच तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करात. तिका पवित्र करूंक उदकाचें स्नान दिवन आनी सोब उचारून ताणें तिका नितोर निर्मोळ केली. आपणा मुखार मोहिमेन पोसोलीत खोट वो मिरी नासलोली
व असले कितेंच नासतना पूण पवित्र आनी निश्कळंक तिका करून दवरचे खातीर ताणें अशें केलें. हेच परी आपलो मोग कोत्तात तसो पत्नी आपल्या पत्नीचो मोग करूंक जाय. आपले पत्नीचो मोग कोत्ता तो आपलोच मोग कोत्ता. खंयचोच मनीस आपले कुडीचो द्वेस करिना, पूण ती पोसता आनी तिचो बरो परमोस करता. क्रिस्तूय पवित्र सोबीत थंय तशेंच करता, कित्याक ती ताची कूड आनी आमी तिचे जिवे सांदे. देखून दादलो आपले आवय बापायक सांडटलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो आनी ती दोगांय एक जातली. ह्या गुताक खोल समजणी आसा. क्रिस्ताक आनी पवित्र सोबेक तो संबून जाता म्हूण हांव सांगूंक सोदतां. म्हणटोच तुमचे मदल्या सोण एकल्यान आपलो मोग कोत्ता तसो आपले पत्नीचो कोचो आनी पत्नीन आपल्या पतीक मान दिवचो. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो साबाब सर्वेस्पराची भक्ती कोत्तात ती खरेंच बागी. सगळी म्हणुया. सर्वेस्पराची भक्ती कोत्तात ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भक्ती कोत्तात ती सदां ताच्या मार्गान चलतात ती खरेंच बागी. तुमच्या हातांच्या कश्टांचे तुका खावंक मेळटलें. तूं सुखें जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. साबाब सर्वेस्पराची भक्ती कोत्तात ती खरेंच बागी. तुमच्या घरच्यान वंती भितर सुफल दाकांचे वाळी पोरी फुलतली तुजी गोरकान. चोयतानूच्या फांत्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतली भुरगीं तुजी. साबाब सर्वेस्पराची भक्ती कोत्तात ती खरेंच बागी. उद्गार. सर्वेस्परा, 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 हांव तुका दिनवासता, कित्याक सर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानाक उक्ते केले. सर्वेस्परा, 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमया. जेजून म्हणलें, देवाचें राज कित्या सारकें म्हणचें. खंयचे वस्तूक हांवें ताका सोर करची तें सांसवाच्या बिया सारकें. एका मनशान तें घेतलें आनी आपल्या पोरसांत रोयलें. मागीर तें वाडलें आनी ताचें व्हड झाड जालें आनी वाऱ्यावेल्या सुकण्यांनी येवन ताच्या खांद्यांनी वस्ती केली. ताणें आनीक एक सांगलें, देवाचें राज कसले वस्तूक सोर करुया. तें अशें, एके बायलेन आमटें घेतलें आनी 3 मापा पिठान तें पुरलें आनी सगळेंच पीठ फुगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भाव भयणांनो, सुरवातेकूच हांवें म्हटलेलें आज कित्या पासत मागुया. कुटुंबा पासून. आनी भाव भयणांनो, आयच्या पयलें वाचप तर बरे भाशेन आमचे भयणीन सिस्टरीन परगोटला.
थंयसर एके बायलेचे आनी दादल्याचे एकामेकाक मान दिवचो, कसो मोग करचो, कशी खालती रावचे आयच्या पयल्या वाचपांतल्यान देव आमचे लागीं उलयला. आनी शिव वर्तमानांत जेजू सर्गीच्या राजाची खबर करता. सर्गीचे राज कित्याक सोर करचें, कित्या सारकें तें खंयचे वस्तूक सोर करचें. भाव भयणानो, जायते फावटी फादर घरा आनी वचपाचें न्हू, इफेन घरा म्हाका रावंकूच नाका, इफेन जायत्याच्या तोंडांतल्यान उदीक करून दादल्यांच्या तोंडांतल्यान आयकूंक येता. आनी घोडेक थोड्यांच्या घरान फादर हांव केन्ना काय घरा वचूंक रावता, काय बरी म्हजी घरकान म्हजी भुरगीं सांगातात आमी खुशालकायेन दीस सारतात. सोर्ग थोड्यांक कडेक आपलो कुटूंब इफेन जाल्यार थोड्यांक आपलो कुटूंब सोर्ग. पूण भाव भयणानो, हे आमचे कुटूंब हो निवास आमी शांतीचो एक सर्गीचें राज कशें करतले जाल्यार आयचें पयलें वाचप आमकां खरेंचपणी ताचेर आमकां नियाड करूंक आदार दिता. आयच्या शिव वर्तमानांत पयलीं वपार जेजू 2 ल्हानश्यो वपारी घालून आमकां सांगता. कोणान एकल्यान सासवाचें बी घेतलें आमी जाणाव येदेशें. कसलीय वस्त झूप करून व्हडली जायना, स्लोली वाडटा, ल्हान आसलोली व्हड जाता. तो पयलो मरे इल्लोसो गाडो घालून आसलो, आतां ताची कितें व्हडलीं शॉपां आसात, हांगा थंय 2-3 कडेन बिजनसां चलतात. वय झूप करून वाडोना, स्लो वाडटा. कोणूय मनीस झूप करून व्हडलो जायना, खंयचें जनवार जावं कितेंय जावं, ल्हान आसलें लो वाडटा. खंयचेंय झाड स्लो, येदेशें बी आसली मागीर लो झाड जाता. आनी अशें कितें आमच्या ओत्मीक वाटेन, आमच्या कुटुंबा वाटेन आमी वाडची गरज. भाव भयणानो, आयच्या पयल्या वाचपांत बाकियोन पावलू एफेसकारांक बरोवन म्हणटा, खरेंचपणी बायलांनो तुमच्या घोवांक खालती रावात. आमच्या कुटूंब शांतीचो निवास करतलो जाल्यार आमी एकामेकाक पयले सुवातेर सोंसणीकायेन मातशी रावची गरज. आयचे हे सासवांचे बी लोकडें झूप करून व्हडलें जायना, पाशयेंच घेवन रावूंक जाय. केन्ना जातलें व्हडलें, केन्ना फळां दितलीं ना, टायम आसा. आनी हिंगा आमी सोंसणीकाय घेवची गरज हें आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता. फादर घरा भितर सोदता थिंगाच आसा. हांवें ऑफिसान जाय तें आयकलां, तकली बेजार जाल्या, बॉसानूय म्हाका अशें केलां. घरा हांव आयलोलो इश्टाट बायलेचे, आज कितले पयशे हाडल्यात, खंय मोडल्यात, केरें बोबाट, रावंक जायना. स्टार्ट इल्लीशी सोंसणीकाय आसूंक जाय. थंयसर म्हटलेलें आसा आयचें पयलें वाचप, मान दिवची गरज. घरकान्नीन आपल्या घोवाक मान दिवची गरज. जसो जेजू पोवी सोबेचें मस्तक, तशें कडेन आमच्या कुटुंबांत कोण तरी वडील आसा. एकल्यान कोणान तरी मान दिवंकूच जाय, एकल्यान कोणान तरी खालती जावंकूच जाय. दोगांनी म्हणलें हांव बॉस, हांव सांगता तशें कुटुंबान जावंकूच जाय, म्हज्या उतरा भायर कोण आलचो ना. घे मागीर परत झगडी इफेन. ह्या पासत आमी खरेंचपणी खालतीकायेन एकामेकाक मान दिवची गरज. हांगाय जेजू पोवी सोबेक आपली पोतीन कशी घेता तिका मान दिता. तिसरे सुवातेर हांगासर आमी पळयता जेजून पोवी सोबीचो मोग केलो. अशेंच पोतिनीन ओ घोवान आपले पोतिनीचो मोग करचे. जे परी तूं तुजी कूड सांबाळटा, परामोस करता, तसो तुजो पोतिनीचो तुवें परामोस करचो. आनी अशें केल्यार आमच्या कुटुंबान ओदीक खुशालकाय वाडटली, स्वर्ग जावंक पावतलो. भाव भयणानो, चड सांगिना खरेंचपणी. आतांचो पाप साहेब फ्रांसीस तो म्हणटा आमच्या कुटुंबान ह्यो 3 वस्तू एकदम गरजेच्यो. आनी ते म्हणल्यार सदांच आमच्या कुटुंबान खरेंचपणी थँक्यू ही वस्त म्हणूंक शिकूंक जाय, संवय करूंक जाय. थँक्यू. म्हजी घरकान घोडेक, म्हजी आवय घोडेक सकाळीं ते सांजे न्हिदोंक असो पर्यंत 24/7 काम करीत आसा. फ्रंट ऑफिस, किचन डिपार्टमेंट आनी कितें सगळें करता. केन्ना तरी हांवें थँक्यू म्हटलां काय? मामा थँक्यू, आगो बाय देव बरें करूं, तूं म्हजो सगळे कपडे धुयता, इतलें करता, सुसेगाद हांव ऑफिसान वचून येता.
तूं सगळो म्हजो परामर्श करता थँक्यू म्हटलां काय कोडेक ना एक दिनवासणेचें उतर ना केन्ना एप्रिसिएशन ना पूण जरी तर आमी अशें केलें कोडेक घरकान्नीकूय तुजो अदीक परामर्श करूंक तुजो सेवा करूंक अदीक उमेद येतली उमेद येतली हेंच आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता दुसरे सुवातेर पाप साहेब सांगता लर्न टू से आय लव यू आमी कडेन जायते फावटी आय लव यू फकत मोगान पडटा तेन्नाच म्हणूंक शिकता पूण मागीर आमच्या जिवितांत आय लव यू म्हज्या कोरण्यांनी हांव दाखोवंक जायते फावटी विसरला इतले वस्तू करतात आमी हांकां तांकां घोडेक जायते फावटी दिता पूण घरच्यांक कितें घोडेक म्हज्या घरांत आसल्या म्हज्या घरकांनी केन्नाय आय लव यू म्हणून कितें दिलां काय घोडेक ना तुजें कामूच तें कर तूं अशें घोडेक जायते फावटी आमी केलां पूण जेन्ना हांव म्हजी मोग म्हज्या कोरण्यांनी दाखयता आनी उतरांनी दाखयता तेन्ना आमच्या कुटुंबान अदीक वाडटा फुलता आनी तिसरे सुवातेर बाब साहेब म्हणूंक आमकां मागता तें म्हणल्यार लर्न टू से आय फॉरगिव यू ओ सॉरी सगळीं आमी चुकता आयच्याय पयल्या वाचपांत म्हटलेलें आसा खत नासलेलो कोण ना पूण तिका निर्मोळ सांबाळूंक सोमी जेजू क्रिस्त वावुरलो आयचे पयलें वाचून बाबूनानो आमी कुटुंबान सगळीं चुकता एका गोट्यान जायतीं गोरवां आसात म्हणटकूच शिंगां आड्डतात कित्याक आमचे जायते फावटी मन एके भाशेचें आनी आमची वागणूक दुसरे भाशेची कोडेक जायते फावटी टासल जातली पूण असले वेळार आय फॉरगिव यू हें गरजेचें आनी हांव घोडेक जायते फावटी होच राग घेवन न्हिदूंक वेता आनी ह्या पासत घोडेक आमच्या कुटुंबान घोडेक शांती ना ही फेनूच जालां आयच्या शिव वर्तमानान थंयसर म्हणलेलें आसा तें आमटें घेतलें आनी तें बायलेन पिठान पुल्लें आनी तें आख्खेंच फुगलें म्हणजे वाडलें ग्रोथ हांगासर सांसवाचें बी येदेशें आख्खें झाड जालें आनी जायते फावटी घोडेक हो आमचो राग आमी घेवन रावता तेन्ना आमचो कुटुंब वाडना परतच जाल्यार डिस्ट्रॉय जाता रागूच घेवन रावले जाल्यार एकामेका लागीं आमी उलयना एका लागीं आमी बोगशिना आनी कितें बरें वावर आनीक जातलो आसलो तोय जायना ताका करून दी ताका जाय ताका करून दी हांव म्हाका जाय तें करतलो देर इज नो ग्रोथ वाडना आज भाव भयणानो नियाडाक इतल्योच वस्तू पुरो एकामेकाचो मोग करुया एकामेकाक बोगसूया आनी दुसऱ्यांक एप्रिशिएट करुया आनी तेन्नाच आमचें कुटुंब खरेंचपणी एक स्वर्ग जावंक पावतलो आनी खुशालकायेन आमी वाडटले मारयेनूय खरेंचपणी जे सांगाता जेजू खरेंचपणी मोगान वाडयलो आनी हो जेजू एका व्हडल्या राजाच्या पालासीन जल्मूंक ना पूण एका गोरवाच्या गोट्यान फ्रॉम स्मॉल बिगिनींग सासवाच्या बिया सारको आज ताचें कुटुंब केदो व्हडलो कोण म्हजी भाव भयणां जी कोण बापाची खुशी करतात तीच म्हजी भाव भयणां आज आख्खो संवसार भर ह्या जेजूक वळखता ताची भाव भयणां आख्ख्या संवसाराक आसात केदो व्हडलो कुटुंब आमी हेंच करूंक पेरपेसुकूर सायबिणीक फुडें घालून आमकां आदार मागूं म्हज्या भाव भयणानो हें आमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात
हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनात आणि मनात आमच्या नाके शुभेच्छा देवा सविस्तर मानून घ्या. मोहिमेवोन देवा आमच्या बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर तुजी दिश्ट घाल. अशें आमचे सेवे वरवीं तुका ओदीक मोहिमा आमी दिवंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची खालसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात इबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पेरपेसुकूर सायबिणीक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती पोरगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो, तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेची देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी तर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती म्हणटाव. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार फुल्ल्या तुज्या वैभवान. उंचोर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांव येता ताका सोय. उंचोर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पिवची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट पोरगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवोन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप नेरी आमच्या बी साहेबाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आज जायत्या जाणांचो वाडदीस बर्थडे लग्नाचे वरस तांचेर करीत तुजो आशिर्वाद मागता. अंकवार मारये देवाची माये सांगाती बाकीयोत दवरून दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवीदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. त्या जेजून आमचो खरो मोग करून दाखयलो आनी ह्याच मोगान आपले पवित्र सोबेक ताणें वाडयली चडयली. आमी आमच्या कुटुंबान एकामेकाचो मोग करूंक
एकामेकाक बोगसणे दिवंक एकामेकाक एप्रिशिएट करून आमचो एक कुटुंब सोर्गीचें राज करूंक जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान आदार मागूं. आमच्या बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाचो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां मुगोज, आनी आमकां तांणीन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतां. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान जेजूची शांती एकामेकाक वांटली. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमची काबूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमची काबूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. होस्तो जेजू ताणें आपल्या पोतींचो म्हणजे पवित्र सोबीचो मोग केलो. त्याच परी जी कोण आपल्या कुटुंबान एकामेकाचो मोग करतात, आपलो कुटुंब स्वर्गीचे राज करूंक वावुरतात आनी भावार्थान ह्या जेवणांत वांटो घेतात, ती सगळीं आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. उत्मीक कुमियांवाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाल बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत वांटो मेळ्ळा. तर जे खुणे रुपान आमी समोरबून घेतला त्या ह्या जिवितान स्वतान आनी स्वर्गार सपूर्णायेन आमकां मेळोचें कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Pasot minut ko.
सोदोय जावं पवित्र आनी कोत नासतलो गर्भ भोव भाग्यवती आंकवार मारीचो सुदोय जावं पवित्र आनी खोत नासलेलो गर्भ भोव भाग्यवती आंकवार मोरयेचो. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजे खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे दायसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. तुज्या गर्भान ए आंकवारी तूं व्हरतली निर्मूळ मग आमचे पासून बापा लागीं जाच्या पुताक तुवें जोडून दिलोय. प्रार्थुया ए देवा तुवें कोत नासलेल्या गर्भा वरवीं भाग्यवंत आंकवारीच्या तयार केल्लें पुरतें बिराड तुज्या पुताक आमी प्रार्थना तुका, जो दोळ्या मुखार घेवन मरण ह्याच पुताचें संभोवली तिका सगळ्या कोतांतली मेळून घेवंक आमकां तिच्या मागण्यान येवच्याक तुजे सोरशी नितळ जावन सगळ्या पातकांतले जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. नोवेनाचे मागणे ए माये हे माये पेरपे सुकोरीचे पेत सुकुरीचे पळे म्हाका पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांया लागीं तुज्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका हांव प्रार्थना तुका आनी दवरता तुजेर आनी दवरता तुजेर सगळो म्हजो विस्वास. सगळो म्हजो विश्वास. ए माये हे माये काकलुतीचे काकळुतीचे चुरचुरे कोर म्हजे चुरे कोर म्हजे हांव आयकोता हांव आयकोता सगळ्यांनी तुका सगल्यांनी तुका पाचारलेली पाचारलेली आसरो आनी बोरवासो आसरो आनी बोरवांचो पातक्यांचो पातक्यांचो जा तर जातोर म्हजो आसरो म्हजो आसरो आनी म्हजो आनी म्हजो बोरवासो बोरवांचो पाव म्हाका पाव म्हाका मोगा पासत मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या जेजू क्रिस्ताच्या उगड तुजे उगड तुजे हात म्हाका हात म्हाका एका दुर्बळ एका दुर्बळ पातक्याक पातक्याक जो येता जो येता आनी आपल्याकूच आनी आपल्याकूच भेटयता तुका भेटयता तुका तुजो सासनाचो तुजो सासनाचो चाकोर कसो चाकोर कसो हांव हांव दिनवास दिनवास आनी आर्गां आनी आर्गां देवाक दिता देवाक दिता दिलो देखून दिलो देखून म्हाका म्हाका ताचे ताचे काकलुतीन काकळुतीन हो हो विस्वास विश्वास तुजे ताई तुजे थाय खात्री खात्री जशें हांव जशें हांव स्वत मानता स्वत मानता म्हज्या सासनाच्या म्हज्या सासनाच्या साल्वासवाची साल्वासवांची कोटा कोटा जायते पावटी जायते पावटी आदी आदी निर्भागी जावन पडलो निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें कित्याक हांवें तुका उलो तुका उलो केलो ना केलो ना. हांव जाणो हांव जाणो तुजे तुजे मोजतीन मोजतीन हांव जोयत हांव व्हरतलो. जैत व्हरतलो. हांव जाणो हांव जाणो तूं म्हाका तूं म्हाका मोजो दितेली मोजो म्हूण. दितेली म्हूण. जर हांवें जर हांवें म्हजी भेट म्हजी भेट तुका केल्यार तुका केल्यार तुजेर पातयेवन तुजेर पातयेवन पूण भियेता पूण भियेता पातकांच्या ताळणेंत पातकाच्या ताळण्यान तुजो आदार तुजो आदार मागोना जायत म्हूण मागोना जायत म्हूण. आनी ह्या आनी वरवीं ह्या वरवीं इबाडीत म्हूण इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो म्हजो आत्मो हो पळय व्हरतो उपकार जो मागता तुजे ताई. ह्या वेळार ओगीच रावन तुमकां जाय तें सायबीणमाय लागीं मागचें. आनी हांव प्रार्थून मागता प्रार्थून मागता तुजे लागीं तुजे लागीं तुका दिसता तुका दिसता त्या पोरमोणे त्या प्रमाणे कोण भाशेन कोण भाशेन आनी केदना आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक म्हाका तो मेळूंक ओदीक करून उदीक करून एमकोणाच्या कोणाच्या चोपक्याच्या वेळार चौक्याच्या वेळार सदांच तुका सदांच तुका उलो करूंक उलो करूंक आनी म्हणूंक तुका आनी म्हणूंक तुका ए मोरये हे मोरये आदार म्हाका दी. आदार म्हाका दी. माये पेरपे सुकोरीचे पेत सुकुरीचे निर्मी नाका निर्मी नाका हांवें सांडूंक हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक म्हज्या देवाक अशें जावं. अशें जाव. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे तायसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. माये पेरपेत सुकुरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक.
नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तायसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज येसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. माये पेरपेस सुकुरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूक म्हज्या देवाक. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तायसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज येसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. माये पेरपेस सुकुरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूक म्हज्या देवाक. भाग्यवंती मोरे भाग्यवंती मरे आदार दी आदार दी ओदृष्टांक सांपडलेल्या उदृश्टांक सांपडलेल्यांक मोजत कोर मजत कर ओसोक्त काळजांच्या वसत काळजाच्यांक खुशाल कोर खुशाल कर दुखां गळयतल्या दुकान गोळयतल्यांक माग पोरचे पासून पुरजे पासून जा शहरातील शहरातील देवाच्या देवांच्या मुणयाऱ्यांची मुणयाऱ्यांची विनोद कोर विनोद कर सगळ्या देवाक सगळ्या देवांक भेटयलेल्या भेटयलेल्या वस्तोऱ्यां पासत वस्तुऱ्यां पासत फावो कोर फावो कर तुजो आदार तुजो आदार सगळ्यांक सगल्यांक जे मागतात जे मागतात तुजो तुजो सासनाचो शासनाचो आलाशिरो आला शिरो तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी आदा दिनार गोरसा आणि दुखी कोतीनी प्रार्थुया ए सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें आमकां दिल्ली माय मोरयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक आमी मागता तुजे लागीं. आमकां फावो जावंक तिचो मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदांकाल फळ तुजे सोडवणेचो तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त आसून तुमचे मोदें तुमकां राखूंक तुमचे भितर तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. क्रिस्ताची खोड आमेन. Go